नमस्कार. आकाशवाणी पणजी केंद्राच्या प्रादेशिक खबरां विभागावरवीं मनाली प्रभुगांवकर तुमकां ह्यो राष्ट्रीय खबरो दिता. भारताक आपले फुडाराचे उदरगतीत सहकारी संस्थांची व्हड भूमिका दिसता अशें प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी आयज सांगलें. नवी दिल्लींतल्या भारत मंडपमांत ICA जागतीक सहकारी परिशदेचें उक्तावण करतना प्रधानमंत्री मोदी हांणी सांगलां की सहकारी संस्था भारताचे संस्कृतायेची बुन्याद आसात. भारताच्या सरकारी संस्थांचो विकास एका विचारांतल्यान चळवळींतल्यान क्रांती आनी क्रांतींतल्यान सशक्तीकरणांत जाला अशें तांणी नदरेक हाडलें. भारत सहकार्या वरवीं समृद्धीचो मंत्र पाळटा अशें तांणी सांगलें. ह्या वेळार मोदी हांणी म्हळां की आंतरराष्ट्रीय सहकारी वर्स 2025च्या यादिस्तीक एका स्टॅम्पाचें तांणी प्रकाशन केलां. भूतानाचे प्रधानमंत्री दाशो शेरिंग तोबगे, फिजीचे उपप्रधानमंत्री मनोआ कामिकामिका आनी घरमंत्री अमित शाह हेवूय परिशदेक हाजीर आशिल्ले. सुमार 3000 विदेशी आनी भारतीय प्रतिनिधी ह्या कार्यावळीक हाजीर रावपाचे आसात. सगळ्यां खातीर सामुहीक शांतताय आनी समृद्ध फुडार तयार करपाक सहकारी संस्थांच्या भुमिकेचेर ह्या परिशदेंत भर दितले. ह्या परिशदेचो विशय सहकारी संस्था सगळ्यां खातीर समृद्धी निर्माण करता असो आसा. अस्तंत आशियांतल्या परिस्थितीचेर आयज परराष्ट्र मंत्री डॉ. एस जयशंकर हांणी हुस्को उक्तायलो आनी भारत देश आतंकवाद आनी बंदक घेवपाचो पुरायपणान निशेध करता अशें तांणी सांगलें. इटलींतल्या रोमांत जाल्ल्या MED भूमध्य सागरीय संवाद परिशदेंत उक्तावणांत उलोवप करतना डॉ. जयशंकर हांणी आंतरराष्ट्रीय मानवतावादी कायद्याचेर आडनदर करूंक शकना अशें म्हळां आनी सगळ्या देशांनी युद्ध विरामाक तेंको दिवचो असो उलो मारलो. पॅलेस्टायन लोकांच्या फुडाराक संबोधीत करपाची गरज आसा हाचेर तांणी ह्या वेळार भर दिलो. भारताची भूमिका उजवाडायतना तांणी सांगलां की दोन देश ह्या दोन राज्यांच्या उपायाक फाटबळ दिता. संघर्श वाडपा विशीं नवी दिल्लीचो वाडत आशिल्लो हुस्को मंत्री जयशंकर हांणी नदरेक हाडलो. संयमाचो पुरस्कार करून संवाद वाडोवपा खातीर भारत, इस्रायल आनी इराण ह्या दोनूय देशां कडेन उंचेल्या पावड्यार संपर्कात आसा असोय उल्लेख तांणी केला. भारताचे संविधान आपणावन 75 वर्सां जाल्ल्याच्या निमतान फाल्यां सावन वर्सभर चलपी उत्सवाची घोशणा सरकारान केल्या. देशभरात वर्सभर चलपी हो उत्सव 26 नोव्हेंबर 2025 मेरेन चालू उरतलो. 26 नोव्हेंबर 1949 ह्या दिसा भारताचे संविधान आपणायल्ले, जे 26 जानेवारी 1950 सावन लागू जाल्ले. ह्या उत्सवाचो एक भाग म्हूण कार्यावळी विशीं तपशील दितना संसदीय वेव्हार मंत्री किरण रिजिजू हांणी नवी दिल्लींत सांगलां की संविधान सदनाच्या सेंट्रल हॉलात एका भव्य कार्यावळ घडोवन हाडून थंय राष्ट्रपती द्रौपदी मुर्मू संसदेच्या दोनूय सभाघरांच्या वांगड्याक संबोधीत करतल्यो. हो फकत संसदेचो उत्सव न्हय तर पुराय देशाचो उत्सव आसा अशें तांणी सांगलां. संविधान आपणावपाच्या 75 वर्सांच्या उगडासाचो एक भाग म्हूण आयोजीत केल्ल्या वेगवेगळ्या कार्यावळींनी वांटो घेवपाचें आवाहन मंत्री रिजिजू हांणी ह्या वेळार केलें. देशांतली व्हड वेपार कार्यावळ 43वो भारतीय आंतरराष्ट्रीय वेपार मेळावो सध्या राजधानीत सुरू आसा. IITF मुखेलपणान भारताची अर्थीक आनी सांस्कृतीक गिरेस्तकाय संवसारीक पावड्यार दाखयता. भारत वेपार प्रसार संघटना दर वर्साक हे प्रदर्शन घडोवन हाडटा आनी संवसारभरांतले भेटीदार आनी वेवसायिकांक आकर्शीत करता. संवसारभरांतले 3000 परस चड प्रदर्शक, 49 केंद्रीय मंत्रालयां, 33 राज्यां आनी संघ प्रदेशांचे प्रतिनिधी आनी महत्वाच्यो खाजगी कंपन्यो ह्या वर्सा ह्या मेळाव्यात वांटो घेतात. ह्या वर्सा भागीदार राज्य आसा उत्तर प्रदेश आनी बिहार, जाल्यार झारखंड हे केंद्र बिंदू राज्य आसा. ह्या एक्स्पोत देशी आनी विदेशी बाजारपेठांतल्या विंगड प्रकारांचो माल आसा. संयुक्त अरब अमिरात, दक्षिण कोरिया, इराण, इजिप्त, चीन आनी हेर देशांनी ह्या वर्सा सहकार्य केलां. नेपाळात काठमांडू देगणा सयत देशांतल्या जायत्या वाठारांनी वायू प्रदूषण वाडल्या उपरांत शिंयाच्या सुरवेक घन आनी प्लास्टीक कोयर लासोवचो न्हय असो उलो पर्यावरण खात्यान मारला. सध्या काठमांडू देगणांतल्या कांय सुवातांनी AQI 149 ते 158 इतलो आसा. खात्यान देशभरांतल्या वेगवेगळ्या केंद्रांवरवीं वायू प्रदूषण मेजलां. तराई वाठारांत आनी काठमांडू देगणांत फाटल्या कांय सप्तकां सावन वायू प्रदूषण वाडलां. जम्मू काश्मीरात लेफ्टनंट गव्हर्नर मनोज सिन्हा हांणी आयज तावी रिव्हर फ्रंटाक भेट दिवन महत्वाकांक्षी उदरगत प्रकल्पाची म्हायती घेतली. आमच्या खबराकारान कळयलां की ह्या भेटी वेळार सिन्हा हांणी चालू आशिल्ल्या कामाची तपासणी केल्या आनी वेळार पुराय करपाची तशेंच गुणवत्तेच्या मानकांक पाळो दिवपाची खात्री करपा खातीर अधिकाऱ्यां कडेन संवाद साधला.
ह्या प्रकल्पाविषयी अधिकाऱ्यांनी तांकां माहिती दिली. जम्मू काश्मीरात दोडा जिल्ह्यातल्या भदेरवाह शारात पावस पडला आणि वयल्या कांय वाठारांनी काल हंगामातलो पयलो बर्फ पडलो. काल राती भोंवतणच्या दोंगुल्ल्यांनी हंगामातलो पयलो बर्फ पडलो जाल्यार देंगणात पावस पडल्या उपरांत भदेरवाहच्या रहिवाशांनी सुस्कार मारला. भादेरवाह पाथाणकोट राष्ट्रीय महामार्गाचेर आशिल्ल्या गुलदंडा हांगा फाटल्या वर्सा ऑक्टोबर सावन भरपूर बर्फ पडिल्लो. ताका लागून हे जम्मूत सगळ्यांत चड भेट दिवपी स्थळ जाल्ले. मात अंदू सुक्या हवामानाक लागून पर्यटक येनाशिल्ले. आतां देशांतल्या वेगवेगळ्या वाठारांतले पर्यटक गुलदंडा हांगा येवन बर्फाचो आस्वाद घेवपाक लागल्यात. इतल्यान ह्यो राष्ट्रीय खबरो सोंपल्यो.